अंतर्यासन एडवोकेट प्रतीक्षा प्रदीप नायक सगळ्यात आताचे पण कॅन्डिडेट झाल्या आणि ह्या माणसा ह्या प्रिन्सिपलने एंगेज्ड कॅन्डिडेट आणि ते उत्तमपर्यंत आपण आदोगाशी चालू करतात आणि अशा प्रकारचं पोलीस आज प्रिन्सिपलने आता मिळून राहिलं असं अरे तर आम्ही त्याला प्रत्यक्षात भेटून विचारूया आणि तू ज्या आज प्रिन्सिपलकडून पावला तो खयच्या निर्दिष्ट ते खयच्या कामात राहतो सगळ्यात पहिली जे जो देव असा तो म्हाका पळयत असा जेणी स्वता म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिली फुडें सरपाक तशेंच पप्पाचें जें काम आसलें इतलीं वर्सां जेका लागून म्हाका लोकांनी हांव न्यू फेस आसून सुद्दां म्हाका चान्स दिलो म्हाजेर विश्वास दाखयलो तशेंच आमचे कार्यकर्ता जे दीस रात आमच्या वांगडा आशिल्ले आमच्या वांगडा भोंवताले आमचो प्रचार करताले तेंच्या खातीर तशेंच जे बाकीचे वोटर्स आसा जे वांगडा भोंवले ना पूण ठामपणे आमच्या फाटल्यान उबे रावले तेंच्या खातीर हांव आयज निवडून आयिल्लें आसा आनी तेजो श्रेय सगळो हांव म्हाज्या बऱ्या मागप्यांक दिता आतां तुज्या बरोबर युवक वावर तूं एक भुरगें आनी तुज्या बरोबर भुरगें चड प्रमाणान आशिल्लें आनी तुज्या बापायची कुंडलीय आशिल्लीच तुज्या बरोबर तातूंत उबाव ना पण आतां ह्या युवका खातीर तूं कितें करतालें तांची कांय तरी अपेक्षा आसतली आतांचे जे यूथ आसा तेंच्या खातीर जाता तितले न्यू ऑपॉर्च्युनिटीज ते थ्रू जॉब्स आसूं किंवां आनीक कसले कसले कल्चरल एक्टिविटीज ऑर आनीक कसले स्पोर्ट्स एक्सेट्रा तशें जे कितें युथसां खातीर बॅनिफिशल आसा ते तेंच्या खातीर जाता तितले तरेन तेंकां मेळोवन दिवंक हांव ट्राय करतलें सो आतां पळयलें आमी इतले बीजेपीचे कँडिडेट आयल्या बट एकूच आतां सद्या रायजींग फोंडाचो कँडिडेट आयल्या आनी ते बाय एडवोकेट प्रतीक्षा सो आतां तुज्या ग्रुपाचे वतीन तूं आतां हें डिवलॉपमेंट काम कशें करता कारण तूं सद्या तरी एक आसा फुडें आनी येवंक शकता आमी कितें तें फुडें विचार करतलीं आमच्या लिडराक पयलीं विचारतलीं कशें कितें तें त्याच प्रमाणे आमी फुडें सरतलीं सो आतां बापूय तुमचे चेअर पर्सन आशिल्ले कावन्सिलर आशिल्ले सो तांचे सहकार्य तुमकां कशें कितें मेळटा पप्पाचें मार्गदर्शन सदांच जायत आसा दिसान दीस जाता ल्हानपणाच्यान जेन्नाच्यान म्हाका कळोवंक लागलेलें आसा तेन्नाच्यान पप्पाचें मार्गदर्शन आमकां मेळत आसा तशेंच तेजें मार्गदर्शन फुडेंय मेळत रावतलें आनी म्हाका फूल गॅरंटी आसा की पप्पाच्या मार्गदर्शना खाली म्हाजें जें डॅवलॉपमँटल ग्रोथ आसा ती जायत